परमेश्वर आजवट चलयता ताचेर सोगलें मोगाचें. परमेश्वर आजवट चलयता ताचेर सोगलें मोगाचें. Porzolan użwar surgico आमचो देव आमचेर फांकयता. सोमेस्तान लागीं आपयता आपणाचे भोंवती जोमयता. सगल्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नावी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळें आसूं. तुमचे सोबे आसूं. मोगाड भयणी भावनो, परमेश्वर राजवट चलयता आनी ताचें राज सगळेंच मोगाचें. आनी ह्याच मोगाच्या राजान आमी एकामेका सवें मोगान जिवूंक, एकामेकाक सावडी दिवंक आमकां आज देव आपयता. असलीच मोगाची सावडी आमी एकामेकाक दिवंक आयच्या ह्या पवित्र मिसान आमकां देवा बापाची कृपा मागुया. पातकी म्हूण ओळखून घेवन सगलीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव हांव चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायटा दारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत भाग्योत सदांच आंकवार मारी सगल्या देवदूतांनी भोगतांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनत करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोमया काकूट कर, सोम्या काकूत कर. क्रिस्ता काकूट कर, क्रिस्ता काकूत कर. सोमया काकूट कर. सोम्या काकूत कर. प्रार्थुया. हे मीस दिनवासनेच्या मनान भेटयता. आपल्या काजाराच्या दिसाक देवाक दिनवासूंक सेविल आनी टिना मोनेस तेच परी आमी ह्या मिसान उबारता. आयच्या दिसा वाडदीस मनयतले आमच्या भावा भयणां पासत पीटू ग्रेशियस, तेच परी एनलिजा सिक्वेरा, तादियो रॉड्रिगीस, शांतले आल्वारिस, केजिया दियेस, मिनिनो दियेस आनी जोवीन वाज. तेच परी आमी मागता आयच्या दिसा काजाराचो दीस मनयतल्या रेमंड आनी एलबी पिंटो आनी उबारता विन्सेंट मास्केरेनेश हे आमच्या भावाचो ओत्मो आमच्या देवा बापाक. मागुया आख्या संवसारा पासत पिडेस्तां पासत, पिडेस्तांची सेवा करतल्या दोतोरां पासत मागुया तांकां सुरक्षा. सगळ्या वावुरप्यांक देवानूच राखूंक आमी देवा बापाची कृपा मागुया. सर पदवीदारा आनी सासणाच्या देवा, आमचो बावार्थ आनी बोरवाचो आनी मोग चोडय आनी तुवें बासायलां तें जोडूंक आमकां फावो जावच्याक तूं फरमायताय ताचो मोग आमच्या काळजांनी पेटय. हें आमी मागता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुज्या सांगाता, पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. एफेसकारांक बरयलेले चिटी वेलें वाचप. भावा भयणानो, क्रिस्ताक मान दिवचे खातीर एकामेकाक खालती रावात. बायलो सोम्याक कश्यो
आपल्या घोवांक खालच्यो जावंक जाय, कित्याक जो क्रिस्त कुडीचो म्हणजे पवित्र सोबेचो सोरवंडार आनी मस्तक, तसोच घोव आपले भायलेचो मस्तक। आनी जशी पवित्र सोबा क्रिस्ताक खालती जावन आसा, तश्यो बायलो आपल्या घोवांक सोगट्यांक खालत्यो जावंक जाय। पोतिनीनो, क्रिस्तान पवित्र सोबेचो मोग केलो आनी तिचे खातीर आपलो जीव दिलो, तशेंच तुमी तुमच्या पोतिनीचो मोग करात आनी तिका पवित्र करूंक उदकाचें स्नान दिवंक आनी शुद्ध उच्चारून ताणें तिका नितळ निर्मळ केली। आपणा मुखार मोहिमेन पोरसोळीत खोत वो मेरी नासलोली वो असलें कितेंच नासतना पूण पवित्र आनीक निश्कळून तिका करूंक दवरचे खातीर ताणें अशें केलें। हे परी आपलो मोग करता तसोच पोतिनीन आपलो पोतिनीचो मोग करूंक जाय। आपल्या पोतिनीचो मोग करता तो आपलोच मोग करता। खंयचोच मनीस आपल्या कुडीचो द्वेश करिना, पूण ती पोसता आनी तिचो बरो परमस करता। क्रिस्तूय पवित्र सोबेताय तशेंच करता, कित्याक ती ताची कूड आनी आमी तिचे जिवे सांदे। देखून दादलो आपल्या आवय बापायक सांडटलो आनी आपले पोतिनीक एकटवतलो आनी ती दोगांय एक जातलीं। ह्या गुटाक खोल समजणी आसा। क्रिस्ताक आनी पवित्र सोबेक हो संबंद जाता म्हूण हांव सांगूंक सोदतां। म्हणटच तुमचे मदल्याक जण एकल्यान आपलो मोग करता तसोच आपले पोतिनीचो करचो आनी पोतिनीन आपल्या पोतीक मान दिवचो। देवाचें उतर हें देवाचे गोड उपकार। आमचो जबाब, सर्वेस्पराची भक्ती करतात ती खरेंच भागी। सर्वेस्पराची भक्ती करतात ती सदांच ताच्या मार्गान चलतात ती खरेंच भागी। तुज्या हाताच्या कश्टाचें तुका खावंक मेळटलें आनी तूं सुकेस जातलोय आनी तुजें सगळें बरें जातलें। आमचो जबाब, सर्वेस्पराची भक्ती करतात ती खरेंच भागी। तुज्या घरच्या ओंटी भितर सुफळ धाकाचे वाली करी, फुलतली तुजी घरकान्न, जैतुनाच्या फाट्या सारकी तुजे भोंवती जेवणाक बसतलीं भुरगीं तुजीं। जबाब, सर्वेस्पराची भक्ती करतात ती खरेंच भागी। उद्गार, सर्वेस्पराक जय जय। बापा, स्वर्गान प्रिथ्वीच्या दुनिया, हांव तुका दिनवासतां, कित्याक सुर्गीच्या राजाचे गूट तुवें ल्हानाक उक्ते केले। सर्वेस्पराक जय। सगळें आसूं तुमचे सोबे आसूं। लोका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान। मोहिमा तुका सुमया। जेजून म्हणे, देवाचें राज कित्या सारकें म्हणचे खंयचे वस्तूक हांवें ताची सर करची ते सांसवाच्या बियां सारकें। एका मनशान तें घेतलें आनी आपल्या पोरसांत रोयलें, मागीर तें वाडलें आनी ताचें व्हड झाड जालें आनी वाऱ्यावेल्या सुकण्यांनी येवन ताच्या खांद्यांनी वस्ती केली। ताणें आनी एक सांगलें, देवाचें राज कसले वस्तूक सर करूं तें अशें, एके बायलेन आमटें घेतलें आनी 3 मापां पिठांनी तें पुल्लें आनी सगळेंच पीठ फुगलें। जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें वाखाणणी तुका क्रिस्ता। मोगाच्या भयणी भावनो, देवाचें राज कितें, कशें समजावचें
हे जेजू जायत घडी आपल्या मनान चिंतालो. पूण देवाचें राज खरें म्हटल्यार ह्या संवसाराच्या वस्तूंनी ताचो अर्थ दिवंक जायना. तरी पूण जेजू आमकां ल्हानशा वस्तूंक सर करून जेजू सांगूंक सोदता. आनी पयलें आयच्या शुभ वर्तमानान आमकां दिश्टी पडटा तें म्हळ्यार सांसवाच्या बियांची खबर सांगून. तें बी ल्हान पूण ताचें व्हडलें झाड जाता. ल्हान बी म्हणजे देवाच्या राजाची सुरवात ल्हानतान जाता आमच्या जिवितान आनी उपरांत वाडटा वाडटा आनीक ही वाड आमच्यान दवरूंक जायना, आडावंक जायना. आनी उपरांत म्हणटा जेजू वाऱ्यावेली सुकणीं येवन ताच्या खांदयांनी वस्ती करतात. हें झाड सुकण्यांक सावळी दिता. आनी सुकणीं कित्याक थंयसर येतात? कित्याक तांकां सुकण्यांक कुशालकाय दिता. उपरांत जेजू आनीक एका आमट्याची खबर सांगता. इश्ट आमी जाणाव इल्ल्याशा पिठान जरी तर इल्लेशें आमटें घातलें जाल्यार पीठ सगळेंच फुगता. म्हणटच हे भाशेन देवाचें राज देवाचें जिवीत आमचे भितर जरी तर भितर सरलें आमच्या ह्या जिवितान जाल्यार हें देवाचें राज आमच्यान आटापून दवरूंक जायना. पयल्या ह्या उदाहरणाचेर जेजूच्या भितर सरुया. वाऱ्या वयलीं सुकणीं येवन वस्ती करतात. आनीक हांव जरी तर देवाच्या राजाचो मनीस जाल्यार म्हाका कशें कळटलें काय? दुसऱ्यांक हांव विसव दिवंक वावुरतलों. भावा भयणी, दुसरी म्हजी भावा भयणां, म्हजी शेजारी, इश्टा मित्रां वो कोणूय जावं, म्हाका पळोवन हो मनीस देवाच्या राजाचो म्हणटा जाल्यार म्हजेशी येतलो आनीक आपल्याक विसव सोदतलो. जायते फावट अशें जाता आमकां थोड्या मनशांक पळोवन आमकां राग येता. कित्याक ताच्या जिवितान हें देवाचें राज दिसती पडना. म्हणटच जेन्ना जितलीं मनशां आमच्या जिवितान आसतात आनी तांकां आमी सावडी दितात ह्या सांसवाच्या झाडा भाशेन, जाल्यार आमी देवाच्या राजाची भुरगीं खुशाल जावया. आनी जाता तितल्यांक आमी असली मोगाची सावडी दिवंक वावरुया. हीच कृपा आमकां ह्या आयच्या पवित्र मिसांतल्यान मागुया अशें जावं. म्हज्या भयणी भावनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवीदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात.
हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नेके पवित्र सभेच्या दाबाक सर्वेस्पर मानून घेवं. मोहिमेवून देवा आमच्या बापा, तुका आमी भेटयता त्या देण्याचेर तुजी दिश्ट घाल. अशें आमचे सेवे वरवीं तुका ओदीक मोहिमा आमी दिवंक पावूं. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्वराक आमच्या देवाक दिनवासुया. अय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सूर पदवीदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व खाडी आनी सर्व थाय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशाकूड तुवें रचली. ताचे वरवीं नव्यान आमकां तुजे सारकेचीच केली. हे खातीर सगळी रचना आनंदान करता तुजी सेवा. पृथ्वेर तुका वाकाणटा तारोन मेळ्ळोली तुजी पोरजा. स्वर्गारे काताड्यान तुका दिन वाजतात तुज्या सांतां भक्तांची सभा. देखून सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती आमी निरंतरी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दलबारांचो सर्वेस्वर तूं. स्वर्ग आनी संवसार भल्ल्या तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्वराचे नांवी येता ताका जय. उत्सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या समियान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणे, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणे, तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नवे आनी सासणीक कराराचें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत तें वारवतेलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावडताचो गुट परगटुया. तुज्या कुर्सा आनी पुनर्जिवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या. संवसाराच्या सरवणारा आमची सरवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो ही सरवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आखे पृथ्वेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसिस्क आमच्या बाग्योन बापाक, फिलिप नेरी आमच्या गोडी बापाक आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्याय आमच्या बाबा भयणांची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरजोडीत मुखामोड पडोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती बागयोन दवरून दिता. आनी सर काडी तुका मानवल्यात त्या तुज्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ताय
पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमेन. आमच्या सर्वणाराची आज्ञा मनान धरून जेजून शिकयल्लें प्रार्थन विस्वासान म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान अंतरेकतांव. तर आमकां तुजे उदार काकळुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाठाय. कित्याक राजवटकी पृथ्वी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जशी येता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक आमेन. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाची शेळये संवसाराचें पाप काडटली आमची काकूत कर. देवाची शेळये संवसाराचें पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाची शेळये संवसाराचें पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. ह्या जेजूच्या जेवणान वांटो घेतली सगळीं आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. जेजू मोगाडा म्हज्या काळजान तूं आयलाय ह्या तुज्या आसण्या पासत तुका वाखाणटा. हेच तुज्या आसण्या वरवीं तुज्या राजाचे वांगडी जावंक तुजें राज ह्या संवसारांत फांकूंक तूं म्हाका तुजे कुरपेन भरताय. हे तुजे कुरपे पासत जेजू तुका वाखाणटा. असलीच कुरपा आमचीं भाव भयणां आशेतात जांकां तुका शेवूंक मेळना. हे वेळार ह्याय आमच्या भाव भयणांक आत्मीक दर्शन स्पिरिच्युअल कम्युनियन तांचे लागीं कर आनी तुका शेवल्ल्या परी तांकां भोगूं दी आनी तुजें राज परगटूंक आमकां सगल्यांक आयतीं कर. आर्गां तुका जेजू, महिमा तुका जेजू. थँक यू जिजस, प्रेज यू जिजस. हालेलुया, हालेलुया. प्रार्थुया. जेजूच्या आनी आमच्या मोगाड बापा, तुज्या संस्काराचो आमकां परिपूर्ण फोड जावन ताचे वरवीं आमकां जेजूच्या मरणांत आनी पुनर्जिवंतपणांत वांटो मेळ्ळा. तर जें खुणे रुपान आमी समोरमून घेतलां
ते ह्या जिवितान स्वतान आनी स्वर्गार संपूर्णायेन आमकां मेळ अशें कर. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. आतां कांय वेळ पवित्र संस्काराक नमस्कार करुया. साक्रामेंतान रावलोल्या आमच्या मोगाच्या जेजू मोगाळ देवा, उलपाय आमची काळजां भोगूंक आमी तुका सासणाच्या सासना. तूं आमचो देव, तूं आमचो सोमी जावनूय ह्या साद्या उंड्या रुपान आजीर आसाय. हें तुजें दोनीपण, हें तुजें देवपण ओळखून आमची मान तुजे मुखार आमी बागयता. जिव्या देवा, मोगाडा जेजू, तुका आमी दिनवासतांव हें तुजें आजीरपण तुवें आमकां फावो केलां. हे वेळार आमचे बरोबर तूं आसाय जेजू. आमकां तूं राखता, सांबाळटा. सगळ्या वायटांतली तुवें आमकां राखली, सांबाळली आनी तुजी सुरक्षा आमकां जेजू तूं दिताय. ह्या तुज्या बरेपणा पासत आमी तुका वाखाणटा. सबार जाणांक तुवें पिडेंतलीं बरीं केल्यात, प्रश्नांतलीं सोडयल्यात. ह्याय तुज्या बरेपणा पासत जेजू तुका वाखाणटा. आयच्या दिसा वाडदीस मनयतल्या पासत जेजू तुका दिनवासता. बी टू ग्रेशियस. हे तुजे दुवेचेर तुजे कुरपेचो पावस घाल. दिसभरी आमी उबारता जेजू. आयच्या दिसा हेर आमची भाव भयणां आपलो वाडदीस मनयतात, हेर दीस मनयतात तांकां. एनलीज सिक्वेरा, शांतेल आल्वारिश, तादेव रॉड्रिगीस, केजिया दिएश, मिनिनो दिएश,
जोवीन वास. आयच्या दिसा आपलो खाजाराचो दीस मनयतल्या पासत जेजू तुका वाखाणटा. सेविल आनी टिना मोनीस, रेमंड आनी एल्बी पिंटो, हेरूय आमची भावा भयणां जे आपले वाडदीस मनयतात, काजाराचो दीस मनयतात, हे दीस मनयतात, तांकांय तांचेय पासत जेजू तुका दिनवासता वाखाणटा. जिव्या देवा वाखाणटा, सोग्या काळजां दिनवासता. जिव्या देवा वाखाणटा, सोग्या काळजां जिव्या देवा मोगडा जेजू तुका आमी वाखाणटा. सोबार जाणांक तुवें प्रश्नांतलीं सोडयल्यांत. कुटुंबाचे प्रश्न आसले, घोव बायले मदें एकवट नासलो, परतून तुवें एकवट जेजू घडलाय. जायते जाणांक नोकरी नासली, आपली खासगी मागणी जेजू तुजे मुखार आमच्या भावा भयणांनी दवरलेली, तांकांय तांचेंय तुवें आयकलें जेजू. ह्या सगळ्या तुज्या बरेपणा पासत जिव्या देवा तुका आमी वाखाणटा. जिव्या देवा वाखाणटा, सोगल्या काळजां दिनवासता. जिव्या देवा वाखाणटा, सोगल्या काळजां दिनवासता. जिव्या देवा आमकां तुवें कोविड-19 पिडेंतली वाटायली. सोबार जाणांक आमचे मदल्यांक तुवें हे पिडेंतली बरी केली. ह्याय तुज्या बरेपणा पासत तुका दिनवासता. आमकां तूं राखताय, सांबाळटाय जेजू. ह्याय तुज्या मोगा पासत तुका वाखाणटा. हे वेळार आमी आख्ख्या संवसारा पासत मागता जेजू तुजे मुखार सोरपोटलोलीं आसा. हे पिडेक नपयत करूंक तुजेंच बोड जाय जेजू, तुजोच उजवाड जाय जेजू. ह्या आमच्या बोडदेच्या वाठाराचेर तुजें उमडीक रगत शिवराय. आमच्या गोंयच्या राज्याचेर जेजू तुजे पेखोवणी घाल. आमचो भारत देश तुका उबारता. अमेरिकेचो देश, कॅनडा, ब्राझील, रशिया, जर्मनी, UK, फ्रांस, स्पेन, इटालिया, मोझांबिक, आफ्रिका, गाल्फ, आख्ख्या संवसाराचेर जेजू तुजें उमडीक रगत शिवराय. पिडेत आसा तांकां परतून भलायकी दी. ही पिडा जेजू संवसारांतली तूंच नपयत कर. पिडेक झुजतल्यांक, दोतोरांक नर्सींक मनाची शांती, सुरक्षा आमी मागता. तुज्याच उमडीक रोगतान सगळ्यांक आमकां धुवून काड. बापा आमच्या मोगाडा, आमचें जिवीत तुज्याच हातान आमी सोडटा. बापा
आमच्या मोगाळार. ओढ विश्वास तुझ्या मोगार देवता, तुजेर फाक्यो तुझ्या गोफाक लिपता. हांव पूत तुजो म्हजो तूं बाप म्हणटा, तुजे वसलो बापूय म्हाका मेळना. बाबा म्हज्या मोगाळा, बाबा म्हज्या मोगाळा, बाबा म्हज्या मोगाळा, बाबा म्हज्या मोगाळा. हे वेळार ओगेपणांतल्यान आमची मागणी, आमच्यो गरजो जेजूक सांगुया. अगणित काकुडतीच्या देवा, आख्खे रचनेचो तूं अपरमीत मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडेकाल कोश्टवतल्या पासत मागूंक आमी तुजे मुखार सरपोटलेलीं आसा जेजू. ही पिडा निरंतराकाल येवंक आमी तुजोच आशिर्वाद मागता. हे पिडेंत वडवळटल्यांक इलाज, हे पिडेचेर झुजतल्यांक दोतोरांक, नर्सींक, हेर वावुरप्यांक सुरक्षा, मनाची शांती. हे पिडेचेर सोद करतल्यांक नवे वखद सोदून काडूंक तुजो उजवाड, आनी जे सोद अपूर्ण आसात ते सपूर्णायेक पावंक जेजू तुजो आशिर्वाद आमी मागता. हे पिडेक लागून जायतीं जाणां बुकेन आसात, बेकार आसात, धंदे सोंपल्यात, रिणांनी बुडल्यात. असलेंय सगळें जेजू दयाळ काड जावं उत्पन्न कर, आनी वेगवेगळे भाशेन दया दाखयतात तांकां तुज्या आशिर्वादान, तुजे कृपेन तुजी सुरक्षा दी. आमच्या सरकारी अधिकाऱ्यांक गरजेच्या बरेपणांक उपकारता तसले कायदे काडूंक उजवाड दी. आमी हे पिडेचेर झुजूंक जाता हें वळखूंक आमकां तुजी कृपा दी. आमच्या घरांनी रावून सोशल डिस्टन्सींग सांबाळून, मास्क घालून आनी जेजू तुजे मुखार सरपोटून मागण्यांतल्यान तुका उलो मारून ही पिडा तुज्यानूच नपयत करूंक जाता हें वळखूंक आमकां तुजो उजवाड दी, तुजी कृपा दी, तुजो आशिर्वाद दी जेजू. आमेन.